बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कार्मेल प्रेरण दिसपोडत्या नियाळाक तुमका सुमेश सांग हांव फ्राद दी फेर्नांद सर्व कार्मेलीच्या नावी मोगाचं स्वागत मागता. आज पास्का काळाचो 5वो आयतार. आयची वाचपां पयले वाचप धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतावन अध्याय 9 वळी 26 तावन 31 पर्यंत. कीर्तन आयचे 22वे. दुसरे वाचप सांजुआवन बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले 3रो अध्याय 18वे वाक्य तावन 26वे वाक्य पर्यंत. आणि आयचो वांजेल सांजुआवाच्या वांजेलांतलो 15वो अध्याय पयल्या वाक्य तावन 8वे वाक्य पर्यंत. तर आयचो नियाळ करच्याक आयचो वांजेल आता आमी आयकुया. सांजुआव प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता. त्यावेळी जेजून आपल्या शिसा लागी म्हणे, हांव खरी दाखवाल आणि म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे ते आसून फळ देनातलो हर एक फांटो तो कातरन घालता आणि फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणे दिवचे खातीर सावर्ण बेंडता. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मुरिफात येदळूच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा, तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्ले करीत फळ दिवंक शकना, तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्ले करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय, हांव दाखवाल, तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां तो यथेश्ट फळ दिता, कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे थंय रावन आसलेल्या फांट्या बरी कातरन उडयतले आनी तो सुकोवन वेतलो. तसले सुके फांटे आरायतात आनी उज्यान घालून लासतात. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत, तुमकां तें मेळटलें. तुमी यथेश्ट फळ दिवन म्हजे शीस म्हूण दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. देवाचें उतर हें, वाखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जुआवाच्या वांजेलांत जेजूचे निमाणें जेवण 13व्या अध्यायांत सुरू जाल्ले 17व्या अध्याय म्हणसर आसा. म्हणजे 5 अध्याय 13, 14, 15, 16 आणि 17. आणि या 5 अध्यायांत जेजूचे निमाणें जेवण आपल्या शिष्यां सांगता चलता आणि महत्वाची शिकवणू हांगा आसा. आणि आयचो वांजेल ह्या शिकवणेचो एक वांटो जावन आसा. हांव दाखवाल आनी तुमी फांटे, म्हजो बाप तोटा माली म्हणले जेजूची शिकवण भोव मुळावी आणि भोव गरजेची. भावांनो आनी भयणींनो, कोणाक थोडे ह्या पृथ्वे विशयान कळीत आसा, रूख झाडां विशयान कळीत आसा, खंडीत जावन जाणा आसात आमी सगळ्या संगतीक मूळ गरजेचें. सगळ्या झाडांक पाळां आनी मूळ गरजेचें. मूळ आनी पाळां विणे फांटे आसूंक साध्य नात, आनी फांट्या विणे फळां येनात. म्हणजे मूळ फांट्यांक आदार आनी ह्या फांट्या मुखांतर फळां येतात. ह्या फळां आनी मुळां मदें घास जावन आसात फांटे. मुळाक डायरेक्ट जावन फळां येनात, मुळाक फांट्या मुखांतर फळां येतात. भावांनो आनी भयणींनो, जेजू म्हणटा आपूण जावन आसा दाखवाल, मूळ, आनी आपणाच्या पाटला उदारी सगळे फांटे आसले बरी.
आणि हे फांटे या मूळ हातावून आपणाचे त्राण आपणाची सकत ओढतात आणि फळां दितात. म्हणजे जेजूच्या फाटलावदार फळां या बऱ्यो करण्यो करूंक शकतात आपलेच तकी न्हय जेजू वरवीं. जेजू तांकां सकत दिता. आणि हे सकत दिवच्या बरी त्या फांट्यांक बेंडता, त्या फांट्यांक रुपीत करता कोण? बाप, सर्गेचो बाप. हें सगळें सारक्या रितीन. कित्याक फांटे बेश्टेच वाडले जाल्यार, सोरकेले जाल्यार म्हणटा आमी, ते सारकें फळ दिनात. विपरीत पालो भरलो जाल्यार, खोली भरली जाल्यार, फांटे भरले जाल्यार फळां नात, फळां येनात. फळां येजे तर जाल्यार एक मीत आसा जें. देखून तांतूं बेंडूंक आसा, तांतूं नाका जाल्लें काडूंक आसा. तांतूं थोडे फावटी सोर फांटे आसात. जे फांटे ते फळ दिनात. ते बेश्टे तांतलो त्राण मात्र ओडतात. तसले फांटे तसले खोले काडूंक आसात. खंयच्याय एका हातून. आनी कितलो चड करता तितलो बरो फळ. हें एक निदर्शन जेजू आईच्या वांजेलान दिता. आनी जर आमी जेजू थंय आसून आमी जेजूच्या फाटलावदार म्हूण सांगून जर आमी फळां दिना तर जाल्यार आमी ताका संबंद जाल्ले न्हय म्हणून जेजू सांगता. आनी त्याच वेळार जर आमी ताचे थंय आसाव तर जाल्यार थोडे फावटी जायते फावटी म्हण सांगयत बाप आपल्या फाटलावदारां थंय जेजूच्या फाटलावदारां थंय थोडे नितळाय हाडता. फांटे बेंडता. यथेश्ट फळ दिवच्याक. आनी जो फांटो फळ दिना तो कातर उडयता म्हणटा. फांटे बेंडचे आनी फांटे कातर उडोवच्याक फरक आसा. फांटे बेंडचे चड आनी चड फळ दिवच्याक. कातर उडोवन सुद्दां फांटो नाश करच्याक. फांटे बेंडचे नाश करच्याक न्हय, फांटो कातर उडोवचे फळ दिवच्याक न्हय. भाऊनो आनी भयणीनो, शॅडो ऑफ हॉक म्हणले एका मुवींत, एका पिंतुरांत एक नवे काजारी जोडे पयशिल्या गांवाक बायसर वता. आनी चलता होकाल पुरासनेन भरता आनी म्हणटा हांव एक मेटी आनी मुखार काडूंक शकना म्हणून कोसळून पडता तें चेडूं. न्हवरो म्हणटा आमी वचचेच. आज काळोख पडच्या पयलीं तो गुडो उतरोवन आमी वचचें. हांगा आसचें बरें न्हय. न्हवरो कशें कशें आपल्या व्हंकलेक सांगता तरी होकाल म्हणटा म्हज्यान आनी मुखार एक मेट चलोवंक साध्य ना. आनी तितलें जाताना तांकां वाट दाखोवंसो तो गायड त्या न्हवऱ्याक म्हणटा थोडो वेळ तुज्या व्हंकलेक फटलून धर. तुजें हृदय आनी तिचें हृदय एकामेकाक फटलून आसूं. तुजे थंय आसची ती ऊब आनी तुजे थंय आसचो तो शेवट तिका पाशार जावं. आनी अशेंच न्हवरो एक 15 मिनटां भर व्हंकलेक फटलून धरता. आनी ताचे उपरांत होकाल उठून उबी रावता आनी म्हणटा आतां हांव चलोवंक तयार, या आमी. हें जावन आसा जेजून आईच्या वांजेलान सांगचें. तुमी पुरासनेन बरल्यात, तुमकां साध्य ना, तुमकां तें हें म्हूण चिंती नाकात. हांव तुमकां फटलून धरता. तुमी म्हजे फांटे, तुमी म्हजे सांगत आसात. हांव तुमकां वेंगता, तुमी म्हज्या वेंगेंत आसात. म्हजेत हांव तुमकां सार येता. म्हजेत हांव तुमकां सकत येता. आनी हाचेत हांव तुमी मुखार चलोवंक शकतात. भाऊ आनी भयणी, क्रिस्तांव जावचें म्हळ्यार हें. जेजूक फटलून धरचें. ह्या जेजून आमकां फटलून धरूंक सोडचें. बाप तोटा माली. आमी जेजू मुखांत्र त्या देवाची भुरगीं जाल्यां, त्या जेजूचे फांटे जाल्यां, ताचे भाव आनी भयणी जाल्यां. आनी तो बाप, सर्गेचो बाप, जें कितें नांव फावो जाल्लें आसा ह्या आमचे थंय, तें बेंडता. चड आनी चड यथेश्ट फळ दिवच्याक म्हणून जेजू शिकयता. एक दीस एक ग्रेस्त मनीस जायतो दुडू ताचे लागीं आसलो, पूण जायतो बिजी आसलो. एक व्हडलो जो एक जागो विकऱ्याक घेता, मोलाक घेता. आनी बरें घर बांदता. आनी एका एग्रीकल्चरिस्टाक, एका डिझायनर आनी एग्रीकल्चरिस्टाक आपयता आनी म्हणटा अळे
म्हज्या इतल्या 10 एकऱ्या जाग्यांत बरें करून फुलांचें तोट आनी हेर फळ वस्तूंची झाडां बरें करून लायचे. बरें करून लँडस्केप करून बरें करून लायचे. ताका स्प्रिंकलर घालीचे. सगळें सुशेगाद एका तावन एकाक म्हणल्यार बरी कनेक्टेड आसाचे. ह्या संगती फाटल्यान धांवोंक म्हाका फुरसत ना. देखून जें कितें कितलेय पयशे खर्च जावं दी बऱ्या रितीन तें सजयचें आनी हेचे वरवीं ताचेंतल्याकच हें तोट वाडटलें. आनी तितलें जाताना तो सागुळेकार म्हणटा, नो गार्डनर नो गार्डन. जर तुका गार्डन हें तोट मेंटेन करूंक पळोवंक आनी येवंक तांकाणा जाल्यार या एटलिस्ट एका कामागाराक दवरूंक तांकाणा जाल्यार तोट तें पिशेपण करिनाका. नो गार्डनर नो गार्डन म्हणजे कितलेंय बरें करून तूं लाय तातूंत एक न्हय एक पिशें तण आनी कितें उपजताच. गार्डन म्हळ्या उपरांत तोट म्हळ्या उपरांत ताचें पालन पोशण करूंक आसा. ताका ताचें नाका जाल्लें काडूंक आसा. ताका जाय जाल्लें बरें उदक घालूंक आसा. सगळें पळोवंक आसा. जर तुका फुरसत ना तर तोट करूंक वचनाका. बाप तोटामाली. बाप तोटामाली. जेजू म्हणटा म्हजो बाप सदांच बिझी आसा. सदांच काम करता. सदांच काम करता आनी ह्या खातीर हांवूय काम करता म्हणटा जेजू जुवांच्या वांजेलांत. तो तितलो बिझी आसल्यार आमच्या विशयान ताका पडोवन गेला. आमच्या तोटा विशयान म्हणजे आमच्या व्यक्तित्वा विशयान ताका पडोवन गेला. आनी जें कितें पिशें तण पिश्यो सिरो आमचे थंय उपजतात, पिश्यो सवय आमचे थंय उपजतात, पिशें नडते आमचे थंय उपजता, तें बेंडूंक तो जायते प्रेरण दिता. आमकां समजयता ताचेंतल्यान भायर येवंक. आमच्या कशेर जसो साळो जागयता. जेन्ना आमी तें आयकूंकच जायकना थोडे फावटी जावंक पुरो पिडेशिरे मुखांत, जावंक पुरो सलवणे मुखांत, जावंक पुरो आनी कितें एक्सिडेंटा मुखांत, जावंक पुरो आनी कितें मुखांत तो फाटीं आपयता जागयता. अशें विविध संगती मुखांत देव ह्या तोटाचे म्हणजे जेजूच्या पाटला उदरांचें पालन पोशण करता, ल्हानवड करता. हें तोट हे फांटे फावो ते रितीन फळ दिवचे बरी करता. हेच्या पयल्या वचपांत आमी पळयता जेजू विरोधी जावन आसलो साऊल कसो जेजूच्या पक्षान बदलून जेजू विशयांत शिकोवन दिता गी म्हणून. भाऊन आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत जें कितें देव डायरेक्ट जावन आमचे थंय नितळाय हाडूंक सोदता या इनडायरेक्ट जावन हेरां मुखांत आमचे थंय नितळाय कुसडेपणांत हांव नाकारीपणांत हांव हाडूंक आशेता तें समजून ताचेर हांव नितळाय जोडूंक आमी प्रयत्न करीचे. प्रत्येक जावन जर आमी मागणें करता वासाप वाचता पवित्र पुस्तकांत हांव तें वासाप वाचून बंद करच्याक न्हय. तें वासाप आमचे गिन्यान उज वाडोवच्याक, आमच्या जिविताचेर आपणाचो प्रकाश फांकोवच्याक आनी त्या मुखांत आमचें नडतें देवाक मिसवोवचे बरी बदलच्याक. वांजेल वाचून बेश्टें बंद करून दवरच्याक पवित्र पुस्तक बरयल्लें न्हय. पवित्र पुस्तक आमचें जिवीत देवाच्या कुशे प्रमाणे बांदून हाडच्याक म्हणून बरयल्लें. देवाची कुशी ती. देखून पयल्यान बाप तोटा माली म्हणटाना आमच्या जिविताचो माली तो आनी आमच्या जिवितांत नाका जाल्लें काडूंक तो विविध प्रयत्न करतना आमी ताचे सांगाता चड आनी चड जेजूक फावो जाल्लीं फळां दिवंक सहकार दिवंक आमी प्रयत्न करूंक आसा. भाऊन आनी भयणीनो, एक मासळी जर आमी उदकांतल्यान काडली त्या मासळेक आमी कित्यान संतोश दिवंक साध्य आसा? भांगार दिवन, ह्या सोबीत गजडी दिवन, ह्या जायतें खाण दिवन कितें दिवयेत? ती मासळी फाटीं उदकांत गेली जाल्यार मात्र ती संतोश पावता. ती भायर संतोश पावंक शकना. तूं कितेंय दी ती मासळी संतोश पावंक शकना. त्या उदकांत मात्र ती संतोशता. कित्याक ताचो जीव त्या उदकांत आसचो. ताका स्वास घेवंक जायना उदका भायर. आमी हर एकलीं त्या देवातान आयलीं म्हूण जेजू सांगता. म्हजे शिवाय तुमच्यान जिवंक साध्य ना म्हणटा आयच्या वांजेलांत. फांटो जर वालयतान मेकळो जालो तो मरता म्हणटा. आमी समजून घेवया आमी देवातान आयल्या.
आम्ही देवाचो वांटो जावन आसाव, जेजूचे फांटे जावन आसाव आणि ताचे जिवीत आमचे थंय वाळटा. हे एका क्रिस्तावाचे भाग, हर एका व्यक्तीचे भाग, प्रत्येक जण एका क्रिस्तावाचे भाग. सक्रामेंता मुखांतर मात्र न्ही जेजू आमचे थंय येवचो. जेजू जायत्या हेर विधानांनी आमचे थंय येता. देखून आयच्या दिसा आमकां मिसाक वचूंक जायना, कालें करियेत म्हणून पुरपुरचें नाका. थोडो वेळ पवित्र पुस्तकाचें वाचप भक्तीपणी वाचया. थोडो वेळ मौनपणी बसया. आमच्या काळीजांनी मौन ताका उक्तें करया. जेजू म्हजे थंय ये, तुजो मोग करता म्हणून उक्त्यान ताचे लागीं सांगया. आनी जेजूची जावन जियोंक, यथेश्ट फळ दिवंक तो आमकां फावो करूं. हें जावं आमचें ह्या दिसाचें बेसांव. आमेन. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. व्हड सभेंत सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. व्हड सभेंत सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. तुजी स्तुती करतल्या हुजीर म्हज्यो आंगवण्यो हांव पाळटलो. गरिबां जेवन खावन दादोशी जातलीं. सर्वेस्पराक सोदतात तीं ताका नावाडटलीं. तांचीं काळजां शांतीन जियो सदां काळ. व्हड सभेंत सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. सगळे प्रितुमेचो लोक जागो जावन ताचेशी परततलो. हेर राष्ट्रां मदलीं जनंगां ताच्या पांयांक पडटलीं. वय संवसारांतले व्हड व्हड मनीस ताका पांयांक पडटले. जीव वांटोवंक तांकां नासता पोंडाक लागीं जाल्ले ताका मान बागायतले. व्हड सभेंत सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. हांवी ताचे पासत जियेतलो. म्हजीं भुरगीं बाळां ताची सेवा करतलीं. फुडले पिळगेक सर्वेस्पराची खबर परगडतली. आजून जल्मानांतले परजेक ताचें बरेंपण गाजयतलीं. हें सगळें केलां सर्वेस्परान अशें म्हणटलीं. व्हड सभेंत सर्वेस्परा हांव तुजी स्तुती करतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बेसांव घेवंक निमाणो आशिर्वाद घेवंक आतां आमी मुखार सरया. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं आनी सरूपद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद तुमचे वयर घालूं. आमेन. परत तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस देव म्हूण मागता. देवाचे आशिर्वाद तुमच्या समेस्तांचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर आनी प्रत्येक जावन पिरेशिरीन वळवळतल्या समेस्तांचेर आसूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, आयसो नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब दीप फर्नांडीस हांकां तुमचे नांवें देव बरें करूं म्हणटा. सांगताच आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो मोगान उडास काडटा. फादर जेराल्ड डिसोजा कर्मेलीत, इवांडर डायस डिकुन्ना बेंगलोर टाउन, प्रिसिल्ला डायस गोरेगांव मुंबई टाउन, त्रिशा डिसोजा आंबोली मुंबई टाउन, विएन्ना रोड्रिगस गोवा आतां लंडन टाउन, क्लेटॉन डिसोजा जिप्पू मंगळूर टाउन, क्लेरा वॉयलेट डिसोजा लंडन टाउन, डेन्झिल रोड्रिगस सिर्सी टाउन, कॅल्विन कॅस्टिलिनो देरेबायल टाउन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. आर्थर आनी निर्मला लुईस केम्मण टाउन काजरचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवदेन विक्टर कोयमुत्तूर टाउन हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.